मंगळा बाप्पा सर्ग आणि संसाराच्या धनिया बाप्पा रायांच्या रया रस्त्यांच्या रस्त्यार तुवें आमचे वयर दाखयलेल्या त्या अपार काकुळते पसो बाप्पा तुका आमी काळजां तावनार गांजिता वय बाप्पा सर पदवेदार देव तूं जावन आसाय देवांचो देव तूं जावन आसाय धन्याचो धनी तूं जावन आसाय बाप्पा तुज्या की वर्तो दुसरो देव ना सरकार आनी पृथ्वीर तूं एकलोस खरो देव नीस देव पवित्र देव भगवंत देव जावन आसाय सगळ्या चरित्राचो धनी तूं जावन आसाय बाप्पा वय देवाचें उतारी सांगता तुजी आमकां वळख आमकां ना बाप्पा तुका आमी पळोवंक ना तुका आमी देखूंक ना पूण तुजी वळख तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर आज तुवें आमकां ती वळख करून दिल्या त्या पासून तूं आमी तुका अर्गां दिता बाप्पा वय बाप्पा देखून ह्या वेळा आमी तुजीं भुरगीं तुजें उतार आमी आयकूंक येता वय वो वेळ तुवें आमकां दिलाय सकाळीं तावन सांज पर्यंत तुज्या पांयां तळा बसून हे 3 दीस तुजें उतार आयकूनचें भाग तुवें आमकां फावो केलें त्या पासून तूं आमी तुका अर्गां दिता बाप्पा देखून ह्या वेळा हें तुजें उतार आमी आयकूंक येता आसतना बाप्पा ह्या वेळा आमकां कसलीच अडकळ येनाशें आमचें तें असली आळसाय न्हीद झीम तें सगळें तुजें भोव पवित्र तुज्या पुताच्या नांवान ही सगळीं सैतानाक संबंदलें जें कितें आमचें तें आसा ह्या वेळा आमकां कितें अडकळ हाडटा तें सगळें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ताची सगळीं कामां तूं नाश करून उडय आनी तुजें उतार आमी सतान आनी भक्तीपणान आयकून उर्बेन आनी उमेदीन तें उतार आयकूंक बाप्पा तुजी कृपा तूं आमकां दी ह्या वेळा हे उतार आमी आयकत आसतना वय बाप्पा आमचें काळीज ह्या तुज्या उतरांतय तूं ओड आनी हरी एकल्यांनी तें उतार आमी हांगा असले हरी एकल्यांनी तें उतार आमच्या काळजांत बाळगून दवरून त्या उतरा प्रकार जियोंक तूं आमकां शिकय म्हण तुजे लागीं मागता बाप्पा हें मागणें करता बाप्पा तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 कशांत मोगाचें तुमी आमी शिकोवण ह्या गिता मुखांतर आमी सुरू करया पवित्र आत्म्या ये देवो आनी फांकय सर्गीतां उजवाडाचें तोचें कीर ये तूं बापा दुबळ्यांच्या ये तूं दाता देण्याच्या येतून दिव्या काळजाच्या बजवंडारा भोवभोऱ्या आत्म्या दुलोप तूं सैर्या स्वादिकर्या विशेवा विशेव तूं वावुरतेल्या सावळी वोतान सुकतेल्यां झुंटुरी रडतेल्यां येवूस वाडा सरसापूण बरये आत्मे परिपूर्ण तुका पातये तेल्यांचे ना मनशांतय कांय इल्लें वायटाक पडनातलें नातल्या तुजो तिरादा दुतूं सकड मेळ्ळें बिजय सकड सुकलें तांबय सकड गायेलें बागय सकड गड जालें शेक सकड थंड जालें वाटेक परती आड गेलें लाभय तुज्या बावार्थ्यांक तुजेर आशेन पातेल्यांक पवी तुजी साथ देणी लाभयशे गुणाचें पूण लाभय आमकां बरें मोन पावय सुखाक ससनाच्या आमेन. ह्या आमी कांतार आतां गायलें न्ही पयलें हें पवित्र आत्म्याचें कांतार आमी सुरवात कशी सुरू करतले पयलें ल्हान आसतना पुरा हें कांतार स्पिरीट सांगता न्ही स्पिरीट सांता ये देवो न्ही पयलें एकामेका समा उडास आसा कित्याक म्हळ्यार
आतां परमेश्वरांत आमी पळोवंक गेल्यार म्हज्यान पवित्र आत्मो म्हणून आमकां तें वाचूंक दिसना न्ही. देवाचो आत्मो प्रेरक आत्मो म्हणून आमकां वाचूंक मेळटा. स्पिरीट म्हळ्यार कितें आत्मो जावन आसा. नव्या सल्ल्यान ती आमकां कितें पवित्र आत्मो म्हणून तें पवित्र म्हणून ॲड केलां. नाजाल्यार पयलें खाली स्पिरीट म्हणून आसलें देखूनच आतां पवित्र म्हणून तें ॲड केलां. कित्याक जायते खोटे आत्मे थंय आसात मोगाच्यान, अशुद्ध आत्मे आसात. देखून जेजू सांगता हे अशुद्ध आत्म्या बियाचो आत्मो खंयचे सगळे खोटे शक्तीचो आत्मो आसा. देखून पवित्र आत्मो असो एकच तो जावन आसा पवित्र आत्मो देवाचो आत्मो तो जावन आसा मोगाच्यान. देखूनच आमी म्हणटना आतां कितें म्हणटा पवित्र आत्म्या ये देवो न्हू. देखून मोगाच्यान आमकां आतां हांवें सांगलें स्पिरीट म्हणटा आसतना दोन नमन्याचे स्पिरीट आसात. एक अन्य खंयचो स्पिरीट बॅड बटल्यांतलो सोरो न्ही स्पिरीट कितें म्हणटा तो स्पिरीट. त्या स्पिरिटांत आमी भरल्यार कितें जाता उसांबोळ जाता. देखूनच तो स्पिरीट आमचे थंय आयल्यार कितें जाता आसलें सगळें सत्यानाश जाता, अवमान जाता, आमकां अपमान जाता, लज्जक घालता. आमकां तो स्पिरीट कितें करता आमचें कुटाम जावं दी आमचें सगळें तो नाश करता. आमचें जिवीत तो नाश करता. सगळें कडले सगळें कुटाम मोगाचें न्हू वयर पंदा करता मोगाचें न्हू. तो स्पिरीट आमी सेवल्यार कितें शांती आसा गी, संतोष आसा गी, समाधान आसा गी ना मोगाचें न्हू. देखूनच पूण आमचो हो पवित्र आत्मो हो स्पिरिटांत आमी भरल्यार कितें करता कसलें बोळ येता. थोड्यांक तो स्पिरीट घाल्यार बारीक शिरकुटो जाल्यार न्ही खंय तावन बोळ येता म्हणना. खंय तावन न्ही आसलें सकट बोळ येवन सगळें घर उसांबळ करून तें घर कितें करता सत्यानाश करता. पळोवंक बारीक शिरपुटो पूण ताचे भितर कसलो स्पिरीट गेला. त्या खोट्या शक्तीक तितलो पावर आसा जाल्यार मोगाचें न्हू तो ह्या पवित्र शक्तीक पवित्र आत्म्याक कितलो पावर आसना जायत न्ही वय गे न्ही. देखूनच तो स्पिरीट आयल्यार सगळें कुटाम आमचें देसवाट जाता मोगाचें न्हू. पूण हो स्पिरीट आमचें थंय आयल्यार देसवाट जाल्लें कुटाम वयर पोंदा जाल्लें कुटाम कितें करता शांत करता. कित्याक तो स्पिरीट आमकां दुस्पटयता खोटो स्पिरीट. पूण पवित्र आत्मो आमकां एकवटयता मोगाचें न्हू. तो कुटाम तो स्पिरीट आमच्या कुटुंबांत फूट हाडटा, बेसां करता, वेगळें करता, मेकळें करता, विंगड करता आमचें कुटाम कातरता मोगाचें न्हू. तो हो पवित्र आत्मो कितें करता आमकां एकवटयता, जडचिता, सुवीक सूत कशें करता म्हळ्यार घडचिता कातर कशें विंगड करता तशेंच पवित्र आत्मो मोगाचें न्हू. हो पवित्र आत्मो देखून आज खंयचो स्पिरीट जाय आमकां पवित्र आत्मो मोगाचें न्हू. त्या स्पिरिटांत आमी तुवें आमी बरोवंक आसा. देखून देवाचें उतार सांगता खंयच्या आमालांत आमी बरा जाय, खंयच्या आमी बेद्देपणांत आमी बरा जाय. पूण पळया देवाच्या उतरा मुखांतच आमी पळोवया देवाचें उतार कितें सांगता पळया. Ephesians chapter 5 verse 18 एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत पावलो सांगता अध्याय 5 ओळ 18 सोरो पियोवन बेबडे जावचे सोन सोडा. कितें सोडचें खंय येदोळ मिसर जर तर आमी सोरो पियोवन आसल्या तर आज देवाचें उतार आमकां कितें सांगता बेद्देपणांत आमी जियोवन आसल्या बेद्देपण जियोवन तुमी सोण सोडोंक सांगता. आज देवाचें उतार आमकां उलो दिता. ना जाल्यार तुमचें सगळें जिवनच पिड्ड्यार जायत. ना जाल्यार कितें जायत खंय सगळें जिवनच पिड्ड्यार जायत, सगळें जिवनच आमचें नास जायत. ताच्या बदलाक पवित्र आत्म्यान बरा. ताच्या बदलाक कितें खंयच्यान बरीचें काय आज देवाचें उतार मोगाचें आमकां पवित्र आत्म्यान भरूंक उलो दिता. पळय आमकां बरे धाकले आमचे ब्रदर्स आसात, स्टॅनी ब्रदर आनी आमचे अँड्रू ब्रदर. खंयच्या बेद्देपणांत आसले ते आमालांत पियोवन बेद्देपणांत आसले. आज पळया मोगाचें न्हू कसल्या आमालांत ते भरल्यात, पवित्र आत्म्याच्या आमालांत भरल्यात. कसलें बेद्देपणांत भरल्या, पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणांत भरल्यात. पळय धाकले जिवेस मोगाचें न्हू आज आमच्या मुखारच आसा. आज पळया आज आमी मोगाचें न्हू आज ती बदलात जाल्यार ब्रदर आज आमकां तें जायना गी. आज आमी कितें करूंक आसा एक निर्धार काणूंक आसा. आज हें कोणा वरवीं साध्य पवित्र आत्म्याचें काम जावन आसा मोगाचें न्हू. देखूनच पवित्र आत्म्या विशयान आमकां शिकोवंक जायतें आसा. तुमकां बरी आनीक गुंडायेन पवित्र आत्म्या विशयान जाय जाल्यार वस्ती रितीर तुमी हर एकल्यानी करीचें. तुमकां सगळीं म्हाकाय जायतीं सतां मिस्तेर आनी तुवें उगडा पे जाल्यार मोगाचें न्हू. देखूनच ह्या पवित्र आत्म्या विशयान देवाचें उतार कितें सांगता. पवित्र आत्मो कोण जावन आसा, कितें
कितें जावन आसा आमी देवाच्या उतरा मुखांतच आमी पळोवया. पळया जेजू कितें सांगता ह्या पवित्र आत्म्या विशयांत. पळया आमी वाचया जोआंचो शुभ वर्तमान अध्याय 14 ओळू 20 आनी 6. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 26. पूण म्हजे नांवी बापूस तुमकां एक मजतदार पाठयतलो. पळया मुजे नांवी जेजू सांगता म्हज्या नांवान, कोणाच्या नांवान न्ही. कोणाच्या नांवान? जेजूच्या नांवान मोगाच्यानो. म्हज्या नांवान बाप तुमकां एक कितें पाठयतलो? मजतदार पाठयतलो. पळय मागीर हांगा पाठये पळय आनी 2-3 ओळी आमी वाचया मजतदारा विशयांत आनी आमी आनी एक ओळ वाचया. जोआंचो शुभ वर्तमान अध्याय 16 ओळ 7. जॉन चॅप्टर 16 वर्स 7 ती कितें सांगता पळया. पूण सतत हांव तुमकां सांगता हांव गेल्यार तुमकां बऱ्याक पडटलें. पळया हांव गेल्यार तुमकां बऱ्याक पडटलें. हें कोण सांगता? जेजू सांगता हांव गेल्यार तुमकां बऱ्याक पडटलें. कित्याक हांव गेल्ले करीत मजतदार तुमकां येवचो ना. हांव गेल्ल्या करीत तुमकां मजतदार येवचो ना. हांव वचन जाल्यार ताका हांव तुमचे सरशी धाडटलो. हांव वचन जाल्यार ताका हांव कोणा सरशीन धाडटलो? तुमचे सरशीन, आमचे सरशीन धाडटलो म्हणटा. पळया आनी एक ओळ आमी वाचया जोआंचो शुभ वर्तमान अध्याय 15 ओळ 20 आनी 6. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 26 तें कितें सांगता पळया. बापात हांव भायर सरता त्या सात्वीक आत्म्याक. बापात हांव भायर सरता त्या सात्वीक आत्म्याक तुमचो मजतदार कसो हांव बापात हांव धाडटलो. हांगा कितें सांगता? तुमचो मजतदार कसो म्हण हांव तुमकां बापात धाडटलो. कोण जावन आसा तर? मजतदार. तो आयल्या उपरांत म्हजे विशयान साक्ष दितलो. तो आयल्या उपरांत कोणा विशयान साक्ष दितलो? काय म्हजे विशयांत साक्ष दितलो म्हणटा. पळया आतां आनी एक ओळ जॉन चॅप्टर 14 वर्स 16 आमी काडया. जोआंचो शुभ वर्तमान अध्याय 14 ओळ 16 तें कितें सांगता. तवळ हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजतदार दितलो. पळया हांगा कितें सांगता. तो वळू हांव बापा लागीं मागतलो आनी तो तुमकां कितें दितलो? मजतदार दितलो म्हणटा देवाचें उतार. आनी हो तुमचे सवे सदांकाळ रावतलो. एक दीस रावतलो गी, 2 दीस रावतलो गी, सदांकाळ रावतलो म्हणटा. पळया मगो मजतदार मजतदार मजतदार. तर हांगा आतां पाटी परतून जॉन 14:26 परतून वाच. जॉन 14:26. पूण म्हजे नांवे बापूस तुमकां एक मजतदार पाठयतलो. तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या उगडासाक हाडटलो. पळया मगो हांगा आमकां 3 संगती दिसून येतात. पयले कोण दितलो? तो कोण जावन आसा? मजतदार जावन आसा. म्हळ्यार कम्फर्टर म्हणटा न्ही आमी. कित्याक म्हळ्यार आमकां तो मजत करता, आमकां तो मार्गदर्शन दाखयता, मार्गदर्शन दिता आनी तो आमकां कितें करता? गायड करता. मोगाच्यानो आमी कशें वचूंक जाय, कशें चलाय जाय मागणें करूंक कळीत ना तो शिकयता मागणें करूंक. आनी जेन्ना त्या पवित्र आत्म्या ते आमी एकवटाव जाल्यार सगळें तो आमकां कितें करता? तो आमचो मजतदार जावन आमचे संगतास तो आसा. मोगाच्यानो उपरांत आमकां कितें शिकूंक येता? तो आमकां सगळें शिकयता म्हणटा. तो कितें जावन आसा? एक शिक्षक जावन आसा. कितें म्हणटा? कितें जावन आसा तो? एक शिक्षक तो जावन आसा मोगाच्यानो. आनी उपरांत आमकां तिसरें कितें दिसून येता? आनी शिकयल्लें सगळें कितें करता गे तो आमकां? उगडासाक हाडटा न्ही. जायते पटी आमकां उगडासाक आसना. आमी वाचता मोगाच्यानो देवाचे उतार आमी वाचता, देवाचे उतार आमी आयकता. पूण जायते पटी आमकां त्या वेळार देवाचे उतार थोडे पटी आमकां उगडासाक येना. थोडे पटी म्हाकाय उगडासाक येना. देखून वस्ती रेत ब्रदरा कडेन पण विचारचे थोडी ओळी पर तक्षण ती आमकां ती ओळ आमकां उगडासाक हाडटा मोगाच्यानो. पळय हे पवित्र आत्म्याचें काम जावन आसा. देखून तो उगडासाक हाडटा आनी तो आमकां शिकयता. केदाळा आमी केदाळा ताचे थंय उबे रावुल्ल्या वेळार मोगाच्यानो जायते पटी आमकां उडास आसना. देखून वाचूंक वाचला पूण आमकां हर एक संगती आमकां सगळें आमच्या मनांत आसात. कितें आमी वाचलां, कितें आमी आयकता तें सगळें खंय आसा? आमच्या मनांत तें आसा मोगाच्यानो. पूण त्या वेळार त्या परिस्थितींत आमकां थोडे पटी उगडासाक येना. थोडे पटी आमी म्हणलें आसा आतां म्हाका उगडासाक आयलो, आतां म्हाका उगडासाक आयलो. थोडे पटी कितले उगडास काडले रे येना मोगाच्यानो. देखून सगळी संगती आमच्या मनांत आसात. पूण थोड्यो पटी त्यो संगती आमकां उगडासाक येना. देखून आमी उडासना आमी म्हणटा न्ही
उडास आमकां तरेपटी आसाना देखून त्या वेळा कोण आमकां उडासा करता वो पवित्र आत्मो आमकां उडासाक हाडटा मोगाचेनो देखून पळया आतां शीस जेजू सांगता आसतले गी शीस कोणा सांगता आसतले जेजू सांगता आसतले मोगाचेनो तांचो मेस्त्री कोण जावन आसलो जेजूस तांचो मेस्त्री जावन आसलो शीस जेजू कितें म्हण आपयताले मेस्त्री म्हण आपयताले न्ही एक दीस पळया जेजू कितें पेद्रू मासली धरूंक कितें करनासलो बारीक तींत आसलो मासली धरून ताका मेळोना सगळी रात तो कश्टालो आनी जेजू थंय येता आनी पेद्रू तुजें जाळ गुंड उदकाक देवी म्हणटा आनी त्या दाळा मासली कितें जाता पेद्रू तुज्या उतरा प्रमाणे जावं म्हणून कितें करता मेस्त्री सगळी रात आमी कश्टाल्या कितें म्हण आपयता तो मेस्त्री म्हूण आपयता देखून जेजू सांगता पळया मोगाचेनो तुमी म्हाका मेस्त्री म्हूण आपोवचें तें सारकें निज तो कित्याक तो निजायकी कोण जावन आसा तो मेस्त्री जावन आसा मोगाचेनो आमी पळया जुवांचो शुभ वर्तमान अध्याय 13 कितें सांगता जॉन चॅप्टर 13 वर्स 13 तुमी म्हाका मेस्त्री आनी सोमी म्हूण आपयतात तुमी तशें आपोवचें तें सारकें कित्याक हांव खरोच मेस्त्री आनी सोमी तो खरोच मेस्त्री आनी सोमी पळया मोगाचेनो आमचो जेजू क्रिस्त जावन आसा खरोच आमचो मेस्त्री जावन आसा आनी तो सोमी जावन आसा देखून तो सोमी म्हळ्यार कोण म्हणून सांग पावलो कोरिंथकारांक बरोवन तो सांगता पळया कितें सांगता कोरिंथकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र अध्याय 3 ओळू 17 2 कोरिंथियन चॅप्टर 3 वर्स 17 कितें सांगता पळया हो सोमी म्हणल्यार आत्मो आनी जंय सोम्याचो आत्मो आसा थंय स्वातंत्र्य आसा वो सोमी म्हळ्यार कितें जावन आसा खंय वो सोमी म्हळ्यार आत्मो आनी खंय सोम्याचो आत्मो आसा तें कितें आसा तें स्वतंत्र आसा मोगाचेनो पळया तें बंदड ना बंदपास ना आत्मो आसले कडेन कितें जाता सुटका स्वतंत्र म्हळ्यार कितें सुटका आसा मोगाचेनो जेकून जेजून म्हणलें न्ही आपणाक सत मानतल्या जुदेवांक कितें म्हणालो जेजू कोण म्हज्या उतरांक काल जावन चलता म्हज्या उतरांक काल जावन चलतले जेजू कितें म्हणलें तुमी म्हजे खरे शीस जातल्यात आनी सत तुमकां कितें जातलें 7 जाणां जातल्यात आनी 7 तुमकां सुटका दितले पळया मोगाचेनो देखून जेजू आमकां सुटका दिता मोगाचेनो देखून थंय आमकां स्वतंत्र मेळटा देखून थंय आमकां कसलेच बंदड ना कसलोच बंदपस ना मोगाचेनो देखून न्ही दावीद राय सांगता दावीद राय सोम्याक खंय दवरतलो खंय सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार हांव सोम्याक दवरतलो म्हणटा पळया आमी वाचया धर्मदूतांची कृत्यां अध्याय 2 ओळू 25 ओळू ॲक्ट्स चॅप्टर 2 वर्स 25 कितें सांगता ताचे विशयान उलोवन दावीद म्हणटा सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटच हांव केदींच हालचो ना तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटच हांव केदींच हालचो ना कोणाक मुखार दवरला ताणें दाविदान सोम्याक मोगाचेनो सदांच ताच्या आत्मीक देखून दोळ्यांक मुखार ताणें दवरला देखून आमी कोणाक मुखार दवरूंक आसा आमच्या सोम्याक मोगाचेनो आमच्या आत्मीक दोळ्यांत आमी पळयता तर आमच्या सोम्याक आमी पळोवंक शकता ह्या कुडीच्या दोळ्यांक आमी पळोवंक शकता गी ना मोगाचेनो देखून त्याच सोम्यान त्याच बापान मोगाचेनो आमकां एक बापा लागीं एक मेस्त्री एक बापा लागीं आमकां कितें मागोवन दान दिला एक शिक्षक आमकां मागोवन दान दिला कोण तो शिक्षक कोण तो पवित्र आत्मो तो आमचो शिक्षक जावन आसा मोगाचेनो देखून जो हांव ताच्या विशयान सांगता देखून आमकां दुसऱ्या खंयच्याच मागणेची गरज ना जो हांव सांगता पळया आमी कितें सांगता पळया जो हांवच्या पयल्या पत्रांत तसो आमकां शिकयता म्हणटा जो हांवचें पयलें पत्र अध्याय 2 ओळू 20 आनी 7 1 जॉन चॅप्टर 2 वर्स 27 तुमी ताची तावन घेतलेली मागणी तुमचे सवय आसता पर्यान हेर खंयच्याय शिक्षकाची तुमकां गरज ना तुमी ताचे तावन घेतलेली मागणी तुमचे सवय आसता पर्यंत देवाचें उतर सांगता हेर खंयच्याय शिक्षकाची गरज ना म्हणटा तर आमकां कोणें आमकां मागला मोगाचेनो तर आमकां कोणें आमकां मागला पळयतात पळया देवाचें उतर आमकां कितें सांगता पळया तातूंच जो हांवचें पयलें पत्र अध्याय 2 ओळू 20 1 जॉन चॅप्टर 2 वर्स 20 कोणें आमकां मागला पळया पूण भाग्यवंतां तुमकां मागल्यांत कोणें आमकां मागल्यांत
भाग्यवंतां ताणें आमकां मागलां. भाग्यवंत कोण? देवूच भाग्यवंत जावन आसा. देव म्हणटा न्ही हांव भाग्यवंत, देखून तुमी कितें जायचे? भाग्यवंत जायचे. हांव पवित्र, देखून तुमी पवित्र जायचे. देखून देव मोगचो न्हू आज आमकां आपोवणें दिता. हांवें आनी तुवें पवित्र जावच्याक आमकां आपोवणें दिता. देखून त्या भाग्यवंतान मोगचो न्हू आतां आमकां कशें आमकां मागल्यां तें पळया. आमी वाचया जोआंचें पयलें पुस्तक अध्याय 4:13 आमी काडया. 1 John chapter 4:13. ताणें आपलोच आत्मो आमकां दिला, हाचे वरवीं आमी ताचे थंय आनी तो आमचे थंय रावता म्हूण आमकां रुजवात मेळ्ळ्या. ताणें आपलोच आत्मो कोणाक दिला काय? आमकां दिला काही मोगाच्या न्हू. देखूनच देवाचे उतार सांगता ताणें आपलोच आत्मो आमकां दिला. देखूनच तर ती ताची मागणी जावन आसा. परतून आतां पाटी जोआंच्या पयल्या पुस्तकाक व्हडलो तुवें वाचलें आमी ताचे तावन घेतिल्ली मागणी. जोआंचें पयलें पत्र अध्याय 2:20-7. तुमी ताचे तावन घेतलेली मागणी. ताणें आमकां आतां भाग्यवंतान ताणें आमकां मागलां. कशें मागलां? तसोच आत्मो ताणें आतां आमकां दिला. देखून आतां सांगता पूण ताचे तावन घेतलेली मागणी तुमचे सवय आसता पर्यान, तुमचे सवय, म्हजे सवय, तुजे सवय आसता पर्यान हेर खंयच्याय शिक्षकाची तुमकां गरज ना. पळया म्हणटा देवाचे उतार सांगता खंयच्याय शिक्षकाची आमकां कितें ना काय? गरज ना काय. कोण आमकां शिकयता तर? ताची मागणीच तुमकां सर संगती विशयान शिकयता. पळया मोगचो न्हू ताची मागणीच आमकां कितें करता काय? सर संगती विशयांत आमकां शिकयता काय. पळया देवाचो पवित्र आत्मोच मोगचो न्हू आमकां शिकयता. देखूनच पवित्र आत्म्या लागीं हांवें आनी तुवें मागूंक जाय. म्हाका कळीत ना तो शिकय. तो शिकयता की ना? खंडीत शिकयता. म्हाका मागूंक कळीत ना. हांव अस्कत जाला. हांव मनीस कितें मागा जाय, कशें मागा जाय म्हूण म्हाका कळीत ना. देखूनच तुमच्या अस्कतकायेंत देवाचे उतार सांगता तुमच्या अस्कतकायेंत तुमकां कोणाचो आदार आसा? आमच्या पवित्र आत्म्याचो आदार आसा मोगचो न्हू. देखून तो आमकां शिकयता. एका काळार म्हाका ही मागूंक कळीत नासलें. एका काळार एका मागण्याक हांव येतालो मोगचो न्हू. एडोरेशनाक हांव येतालो. मस्त वर्सां पयलें 8 वर्सां पयलें ते मागतालो. बार सदांचे मागणें आसलें. म्हजें नामान मरे संता मरे तेंच म्हणून हांव आसलो. आनी ती एकले देवबिरांतीची येताली मागणें भक्तीपणान मागणें म्हणटाली. आनी म्हाका ती अर्गां दिवंक कळीतच नासलें. कशें मागचें देवा लागीं कितें मागचें ती बरी अर्गां दिताली देवा. देखून हांवें तिचे कडेन सांगलें म्हाका इल्लें बरोवन दी अर्गां दिवंक म्हणून म्हाका गुर्त ना कशें म्हणून. आनी तिणें बरोवन दिलें. उपरांत हांवें तेंच पळोवन हांव अर्गां दिवंक हांव शिकलो. पळय तेन्ना म्हाका पवित्र पुस्तकाची जाणवाय नासली मोगाचें न्हू. पळया ती कितें मागतात तेंच हांवें मागचें म्हणून आमी हेरां लागीं मागणें बरोवन आमी कितें करता? शिकता मोगाचें. देखून बरें ना. देवाचे उतार कितें सांगता देवाचे उतार? आमी कशें मागणें करीचें? आराधन करीचें खंय? सतान आनी आत्म्यान आमी आराधन करीचें खंय? उपरांत म्हाका कळ्ळें मोगाचें न्हू. देवाचे उतार वाचता आमकां कोणीय शिकोवची कोणीय बरोवन दिवची गरज ना. तुंच बोस तुंच पवित्र आत्म्या लागीं उलय आनी तस्सो तुका कशें मागा जाय आमी अस्कत जाय ते बट आमी पडटा. आमकां मागोवंक जायना. तेदळ तस्सो आमकां आदार दिता मोगाचें न्हू. सांगता न्ही देवाचे उतार रोमन 8:26 घेवन तें सांगता न्ही तुमच्या अस्कतकायेंत रोमाघरांक बरोवन पावलो सांगता अध्याय 8:20-6. तशेंच आमचे अस्कतकायेंत आमकां आत्म्याचो आदार आसा. आमकां आत्म्याचो आदार आसा. कित्याक कितें आनी कशें मागचें तें आमी नेनाव जाल्ल्यान उतरांनी वसारूंक जायना ते आत्मस आमचे खातीर आपल्या हस्कार सुस्कारांनी विनंती करता. आत्मस आमच्या खातीर आपल्या हस्कार सुस्कारांनी कितें करता की तो विनंती करता काय म्हणटा. पळया मोगचें न्हू. देखूनच आत्मो आमकां कितें करता? मागोवंक शिकयता. देखूनच आज आमकां खंयच्यान मागलां? पवित्र आत्म्यान आमकां मागलां मोगचें न्हू. पळया तस जेजू क्रिस्ताक देवान मागला गिना. पळया देवाचे उतार जेजू क्रिस्ताक बापान खंयच्यान मागलो आमी पळया. वाचया धर्मदूतांची कृत्यां अध्याय 10:30-8. धर्मदूतांची कृत्यां Acts chapter 10:38. देवान कशें नजरेच्या जेजूक पवित्र आत्म्यान आनी पदवेन मागलो ह्या विशयांती तुमी आयकलां. तो सगळ्यांनी बरें करीत आनी देवसराचे पदवेकाल असलेल्यांक बरी करीत गेलो. कितें करून गेलो? सगळ्यांनी तो बरें करीन गेलो. पळया मोगाचें न्हू. पळया तें परत वाच. देवान कशें नजरेच्या
देवान कशे नजरेच्या जेजूक पवित्रात्म्यान आनी पदवेन मागलो ह्या विशांती तुम्ही ऐकला. पळय आमी आयकला गिना आयकला मोगोचनो देखूनच ताका आमी कितें म्हणटा मेस्सिया म्हणटा ताका आमी क्रिस्त म्हणटा देखूनच तो मागलेलो जावन आसा तो अभिषेक केल्लो जावन आसा अभिषेक्त जावन आसा कोण देखूनच मोगोचनो कितें म्हणटा आमी क्रिस्त म्हणटा गिना आमी क्रिस्त म्हणटा मोगोचनो क्रिस्त जावन आसा कोण तो मागलो तेलायल्लो अभिषेक केल्लो जावन आसा मोगोचनो देखूनच न्ही सिमोन पेद्रोचो भाव आंद्रे कितें म्हणटा जेजू मेळ्ळ्या कुडले म्हाका कोण मेळ्ळो म्हूण धांवून येता पेद्रो लागीं सांगूंक मेस्सिया. पळय आमी वाचया जुआंवचो शुभ वर्तमान अध्याय 1 ओळ 40-41 आमी वाचया जुआंव जॉन चॅप्टर 1 वर्स 40 to 41. जुआंवचे आयकून जेजू फाटल्यान गेल्ल्या दोगांतलो एकलो सिमोन पेद्रोचो भाव आंद्रे ताणें वचून पयले आपल्या काश्या भावाक सिमोनाक सोदून काडलो आनी मेस्सिया आमकां मेळ्ळो म्हूण ताका सांगले. मेस्सिया मेळ्ळो म्हूण कितें सांगलें ताका सांगलें मोगाचें पळया देखूनच देवान ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताक तेलाय कशें तेलाय लागी मोगाचें कशें माक लागी कशें अभिषेक केला लागी मोगाचें तेच परी मोगाचें आज आमकांय देवान कितें केलां आमकां अभिषेक केला माक केला मोगाचें तसो पवित्र आत्मो आज आमचे थंय उदंड मापान ताणें आमच्या काळजांनी घाला म्हणटा देवाचें उतार आमी वाचया पळया कोरिंथकारांक बरयलें दुसरें पत्र अध्याय 1 ओळ 21-22 आमी काडया 2 कोरिंथियन चॅप्टर 1 वर्स 21-22. देवच तुमकां आनी आमकां क्रिस्ताच्या एकवटान तिरासन दिता. पळया मोगाचें देवच दुसरें कोणीय न्ही देवच आमकां क्रिस्ताच्या एकवटान आमकां कितें करता तिरासन दिता म्हळ्यार आमकां त्या एकवटांत घट करता दृढ करता आमकां तीर करता देखून कोणाच्या एकवटान आमी रावा जाय जेजून म्हणलें न्ही तुमी म्हजे थंय एकवटांत रावा तोवळ हांव तुमचे थंय एकवटांत रावतलो. पळय देवाचे उतर काडया आमी वाचया जॉन 15 वर्स 4 जुआंवचो शुभ वर्तमान अध्याय 15 ओळ 4 ओळ आमी वाचया जॉन चॅप्टर 15 वर्स 4. तुमी म्हजे थंय एकवटान रावा तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटान रावतलो. जशें एक फांटो वाली थंय एक जावन रावले करीत फळ दिवंक शकना तशेंच म्हजे थंय एक जावन रावले करीत तुम्ही फळ दिवंक शकचे नात. पळया मोगाचें देखून आमी कोणी क्रिस्ताच्या एकवटांत आमी रावा नातल्यार आमी कोणी फळ दिवंक आमी शकना म्हणटा जेजूच सांगता तुमी म्हजे थंय एकवटांत रावा दुसऱ्या कोणाय न्ही दुसऱ्या कोणायच्या एकवटांत रावल्यार आमी खंडीत फळ दिवंक शकना. देवाचे उतारी सांगता न्ही जो कोण सोम्याक तो एकवटता तो एक कितें जाता काय तो एक आत्मो जाता म्हणटा देवाचे उतार देखूनच त्या सोम्याच्या एकवटांत मोगाचें हांवें आनी तुवें रावूंक आसा कितें करूंक आसा हांवें आनी तुवें रावूंक आसा मोगाचें आतां पाटी तीच वळ देवच तुमकां आनी आमकां क्रिस्ताच्या एकवटान तिरासन दिता. देवच तुमकां म्हाका आनी तुमकां क्रिस्ताच्या एकवटान तिरासन दिता म्हळ्यार तीर करता आमकां घट करता दृढ करता. ताणेंच आमकां ते लायल्यांत आमचेर आपली मोर मारल्या आनी आमकां मेळोंक आसलेल्या देणयांची जामिनी कसो पवित्र आत्मो आमच्या काळजांनी घाला. पवित्र आत्मो खंय गेला खंय आमच्या काळजांनी घाला खंय. पळया मोगाचें आमचो सर्वेस्पोर देव आमचो कितलो मोग करता पळया मोगाचें आमी कोण जावन आसा ताची भुरगीं जावन आसा मोगाचें आमी ताची परजा जावन आसा आमी ताची भुरगीं जावन आसा ताच्या भुरग्यांक मोगाचें ताणें कितें सगळें आमकां तयार करून दवरलां बरें बरें गिफ्ट बरें बरें तें सगळें आमकां ताणें आमकां तयार करून आमकां दवरलां मोगाचें ताणें आमकां बसयलां कितलें बरें आमकां आतां दिसना तें दोळ्यांक दिसनातले वस्तू सर्गींची ग्रेस्त काय मोगाचें आज ताणें आमकां तयार करून आमकां दवरलां मोगाचें देखून तें आज हांवें आनी तुवें आपणावंक आसा तें आमचें कन्न घेवंक आसा कित्याक ह्या संवसार आमी खंय आसा आतां ह्या संवसारांत आमी आसा मोगाचें देखून दोळ्यांक दिसनातल्यो वस्तू आमी आमचे कन्न ह्या संवसारांत आसतनाच आमी घेजय मोगाचें देखून तें हांवें आनी तुवें आमचे कन्न घेजय जाल्यार आमकां ताणें देवान कितलें बरें करून ताचें गिफ्ट एक देणें जावन ताणें आमकां दिलां मोगाचें कोण तें देणें पवित्र आत्मो ताणें बसयल्लें तें जिवीत हांवें आनी तुवें जोडी जे देखून पयलोच तो पवित्र आत्मो ताणें आमकां दिला
तो पवित्र आत्मो आमचे ते असल्यार मात्र मोगाचें ताणें बसयल्लें देणी ताणें बसयल्लें जिवीत हांवें आनी तुवें जोडूंक सकता मोगाचें देखून ताणें मंगळ देणें जावन दिलां म्हणटा देवाचें उतर आमी वाचया पळया Ephesians chapter 1 verse 14 एफेसकारांक बरोवन पावलो सांगता अध्याय 1:14 आपली मन कर्ण घेतलेल्यांक देवान सुडका दिल्ल्या वेळार ताणें आपल्या परजेक म्हूण तयार केल्ले दायज आमकां पळया आपल्या परजेक म्हूण तयार केल्लें दायज आमकां लभतलें म्हूण पवित्र आत्मोचो मंगळ देणे कसो दिला. पळया पवित्र आत्मोच आमकां कितें दिला मंगळ देणे कसो म्हूण करून आमकां दिला म्हणटा पयलेंच आमकां दिला मोगोचें आमकां तयार करून ताणें दायज दवरलां तें म्हजें आनी तुजें आमी करून घेवंक आसा देखूनच जेजून म्हणलें न्ही तुमकां शिसा सांगता जेजू आसलो न्ही देखूनच शिसे कुचपटी सांगता आसतना ते कितें करतात ते घबरतात मोगोचें एकूच जेजू तांचे सांगता हांव आतां ना हांव तुमकां आसाना हांव तुमकां कितें करतलो म्हाका बापा सशीन वचूंक आसा हांव आसो ना म्हणटाना देखून तांकां जेजू धैर्य दिता हांव तुमकां अशेंच सोडून वचना हांव तुमकां आना आतां बरी सोडून वचना कितें म्हणटा जेजू हांव तुमकां आना आतां बरी सोडून वचना म्हणटा देखून तांकां एक तरेची भिरांत दिसता जेजू आसतना तांकां कितें नातलें भिरांत नातली भेन नातलें कवजेनी तांकां नातलें मोगोचें कित्याक जेजू तांच्या सांगत आसलो देखूनच जेजूक येवची वेळ घडी लागीं येता आसतना ताका एकूच जेजू तांकां त्या विशयान सांगता आसतना ते कितें करतात ते एक तरेची भिरांत तांकां दिसता मोगोचें जेजून तांकां धैर्य दिता देखून हांव तुमकां आना आतां बरी सोडून वचना हांव एक बापा लागीं येतलो आनी मजतदाराक तुमकां तो पाटयतलो तो सगळें तुमकां कितें करतलो तो सगळें तुमकां सोलोवन व्हरतलो मोगोचें देखूनच तांकां हें आतां कितें वाचलें निमाणी परतून वळवास आपली म्हूण करून घेतल्यांक आपली मन कर्ण घेतलेल्यांक देवान सुडका दिल्या वेळार ताणें आपले परजेक म्हूण तयार केल्ले दायज आमकां लभतले म्हूण पवित्र आत्मोचो मंगळ देणे कसो दिला. मंगळ देणे कसो म्हूण दिला मोगोचें देखूनच पयलें देवान कोणाक तयार केल्लें तें दायज ताच्या परचेक मोगाचें कोणाक ताच्या परचेक म्हूण जेजू कित्याक आयिल्लो पयलें कोणाक सुटका दिवच्या खातीर आपले परचेक मोगाचें कोण ताची परजा आमी वाचया पळया कितें जेजू कित्याक आयिल्लो पयलें माथेवाचो शुभ वर्तमान अध्याय 1:20 मॅथ्यू चॅप्टर 1 वर्स 21 ती एक पुताक प्रसूत जातली तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय कित्याक तो आपल्या परजेक तिच्या पदकांतली सोडयतलो. तो आपल्या परजेक तिच्या पदकांतली सोडयतलो ताच्या परजे खातीर तो आयिल्लो मोगाचें पयलें देखून तो म्हणटा ताच्या परजे खातीर आयिल्लो आमी परण्या सोल्ल्यान ती आमी वाचता आसतना सर्वेस्पोर देव सरकारतांव देवून आयिल्लो म्हळ्यार कोणा पासत तो आयिल्लो पळय तें आमी वाचया कोणा पासत तो आयिल्लो तोय आमी वाचया निर्गमन अध्याय 3:7 पर्यंत आमी वाचया एक्सोडस चॅप्टर 3 वर्स 7 to 8 आनी सर्वेस्परान म्हणलें हांवें इजिप्तांत म्हज्या लोकांचे दलदीरपण पळयलां. हांगा पळय स्पश्ट आमकां दिसून येता हांवें इजिप्तांत म्हज्या लोकांचे म्हजो लोक हांगाय सर्वेस्पोर देव सांगता हांवें इजिप्तांत म्हज्या लोकांचें दलदीरपण हांवें पळयलां. आमी हांगाय लोक माथेवांत वचतना आपल्या परजेक सोडूंक म्हणतो हांगाय सर्वेस्पोर देव म्हणटा मोगाचें दलदीरपण तो पळया तो लोक कोणाचो जावन आसा ताचो लोक तो जावन आसा ताची परजा तो जावन आसा देखूनच मयचे ताच्या किर्तनांत बरयता कितें म्हण पळया मोलाक घेतलेलो लोक खंय पळया देवान निर्गमन अध्याय 15 मागीर हांगा पाटये निर्गमन अध्याय 15:16 एक्सोडस चॅप्टर 15 वर्स 16 बेंबिरांत तांचेर पडली तुज्या बावल्याच्या बळान फातरा परी ते स्तब्ध रावले म्हळ्यार एदोमाचे फुडारी आनी थंय कानानाचे निवासी तांकां कांय करूंक जावना मोगाचें व्हडले फुडारी तांच्यान कांय करूंक जावना ते स्तब्ध मौन रावले. तुजो लोक भायर सरासर सर्वेस्परा तुवें मोलाक घेतलेलो लोक भायर सरासर केदळा खंय तुवें खंयचो लोक खंय तो तुवें मोलाक घेतलेलो लोक म्हणटा मयजे देखून आतां हांगा पाटी देखून तांच्या लोकांक सुटका मेळच्या खातीर कित्याक आयलां सकलां देखून तांकां इजिप्त घरांत सोडोवंक आनी दूद आनी मोव वालत्या त्या सोबीत आनी विशाल देशाक म्हणजे कानानगरांच्या हितीतांच्या अमोरितांच्या पेरिजितांच्या हिवितांच्या आनी जेबुजितांच्या देशाक
तांकां व्हरूंक हांव सकला आयला. तांकां व्हरून कितें आयला काय सकला आयला म्हणटा देव ताच्या परजेक आपूण व्हरून कितें आयला सकला आयला म्हणटा. मग ताच्या परजेक सोडूंक म्हळ्यार आपूण व्हरूंक म्हळ्यार तांकां सुडका दिवंक तांकां तारण दिवंक तांकां बांदपा जाता न्हू भायर हाडूंक कितें ताची परजा मोगाच्या न्हू ताची परजी ताची परजा बोब मारतना हाक बोब मारतना कश्ट जातना मोगाच्या न्हू त्या देवाक पळोवंक जायना मोगाच्या न्हू ते सोसूंक ताका जायना देखून ताची बोबू थंय पावता आनी सर्वेस परस सकला येता आपल्या दुतांक तो धाडटा देखून मोगाच्या न्हू पळया आतां ती मात्र ताची परजा गी आमी ताची परजा न्ही गी आमी कोण जावन आसा आमी ताची परजा जावन आसा मोगाच्या न्हू ती खाली इस्रायल परजा मात सर्वेस परजा आमी कोण जावन आसा हेर जातींची आमी ताची परजा जावन आसा मोगाच्या न्हू देखूनच पळया तर आमी कशें ताची परजा आमी जाल्या कशें आमी ताची परजा जाल्या पळया देवाचें उतर आमकां सांगता आमी वाचया एफेशियन चॅप्टर 1:13 सांग पावलो एफेस घरांक बरोवन सांगता अध्याय 1:13 आमी काडया. उपरांत तुमी हेर जातीच्यांनी पळया उपरांत तुमी हेर जातीच्यांनी म्हणटा उपरांत म्हणटा आसतना आमी वयली वळ वाचया तर पयले कोणाक पळया 11 वळ वाच 11 तांतूस 11 देव आपल्या योजनाच्या शेवटा आनी आपले कुशे प्रमाणे सगळे चलोवन व्हरता. जुदेव जावन आसलेल्या आमकां कोण जुदेव जावन आसलेल्या आमकां पयले जुदेव जावन आसलेल्या आमकां क्रिस्तांतय विंसून ताणें आपली स्वंत परजा करून घेतल्या. पयले क्रिस्तांतय जुदेव जावन आसलेल्या आमकां क्रिस्तांतय विंसून आमकां कितें करून घेतला काय स्वंत परजा करून घेतल्यात. आतां वाच उपरांत म्हण वाचले न्ही तुवें उपरांत तुमी हेर जातीच्यांनी सताचो संदेश म्हणजे तुमकां तारण हाड आयलेली सुवार्ता आयकली. खंयची आयकली आमकां हेर जातींच्या की सताचो संदेश म्हणजे तुमकां तारण हाडून आयलेली सुवार्ता. तरी सुवार्ता आमकां कितें हाडून येता तारण हाडून येता मोगाचें न्हू आमच्या आत्म्याचें तारण. खंयचें तारण आमच्या आत्म्याचें तारण हाडून येता बाचावी हाडून येता सोडवण हाडून येता सुटका हाडून येता मोगाचें न्हू ही सुवार्ता. देखूनच ही सुवार्ता आयकले उपरांत अशें आयकून तुमी क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरलेले वेळी भासवण्याच्या उतरासरी पवित्र आत्म्यान तुमचे वयर मोर मारल्यान तुमी देवाची परजा जावंक पावल्यात. कशें आमी परजा जावंक पावल्या की देवाची अशें आमी आयकून क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरलेल्या वरवीं देखूनच जेन्ना आमी संदेश आयकता कितें उत्पन्न जाता भावार्थ उत्पन्न जाता. आयकल्ल्या वरवीं मात्र मोगाचें भावार्थ उत्पन्न जाता वाचल्या वरवीं न्ही. देवाचें उतर कितें सांगता संदेश आयकल्ल्या वरवीं भावार्थ उत्पन्न जाता. आनी संदेश कोणाचो संदेश क्रिस्ताचो संदेश मोगाचें देखूनच क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरलेले भावार्थ बसवण्याच्या उतरासरी पवित्र आत्म्यान तुमचे वयर मोर मारल्यान तुमी देवाची परजा जावंक पावल्यात. कोणे आमकां मोर मारल्या काय पवित्र आत्म्यान आमचेर मोर मारल्या. देखून आमची आतां आमचे कोणाची मोर आसा आमचेर पवित्र आत्म्याची मोर आसा. दिसता गी मोर सील दिसता गी ना मोगाच्या पवित्र आत्म्यान आमची बॅच घाला एक मोर मारल्या पूण आमच्या दोळ्यांक दिसना. पळय आतां आमी इस्कालाची भुरगीं आतां तांकां कळटा आतां इस्कालाची भुरगीं चिंत्या इस्कालाची भुरगीं कितें करतात इस्कालाच्या भुरग्यांक धरलें बॅच घालतात न्ही आनी कितें एक वस्तू राखलें बॅच आसता ना जाल्यार कितें म्हण आसता. आतां तीं भुरगीं सडा मिस्टेक भायर पडली म्हण चिंत्या या कितें घरा येवंक गळाय जाली कितेंय जालें भुरगीं येवनात इस्कालाक इस्कालाकेचे भुरगें येवना म्हण चिंत्या. आतां तें इस्कालाकेचें येनातलें भुरगें कोणाक कितें मेळ्ळें पळयतना ताच्या विशयान उलयता आसतना त्या कितें विचारता आमी तेजें नांव कितें आनी सगळें आमी ताच्या लागीं विचारता आनी उपरांत ताचें तें कितें आसता इस्कालाच्या भुरग्याक तें एक बॅज आसता. त्या वेळार तें कळटा की ना खंयच्या इस्कालाक तें संबंध जाल्लें दुसऱ्या इस्कालाक ताका जॉयन करूंक जाता ना दुसऱ्या इस्कालाक ताका जॉयन करूंक जायना. तें आमकां स्पश्ट कळ्ळी जाता ह्या इस्कालाक संबंध जाल्लें ह्या गांवचें म्हणून आमकां तें कळीत जाता. मोगाच्यान खंयचें कशें कळ्ळें ताका त्या बॅजा वरवीं तें कळटा. मोगाच्यान तर एक सील घाल्ल्या तें सगळें आसा मोगाच्यान तेच परी मोगाच्यान. आतां आमी पळया दाखल्याक आनी एक सांगचें जाल्यार
आतां एकलो घर काणग्यांक चिंता एक नवें एक घर काणग्यांक चिंता ताका बांदिल्लें घर बरें एक घर जाय जायतीं घरां तो पळयता ब्रोकराक तो धरता पूण खंयचेंय घर ताका पसंद जाल्लें ताका मेळना मोगाचें कित्याक ताचे थंयच ताच्या मनांत एक चिंता आसता म्हाका असलेंच घर जाय एक ल्हानशें बरें एक घर जाय एक बरो जागो जाय जाल आसा जाय माड एक माड लावंक एक फुलांचें कितें लावंक एक घर जाय म्हण ताच्या मनांत तें आसता पूण ताका जाय जाल्लें बरी घर जायतीं घरां तो पळयता मोगाचें पूण ताका पसंद जाल्लें घर मेळना पूण तो सोदता उपरांत ताका तें एक घर मेळटा आनी मेळ्ळ्या उपरांत तो पळयता हें घर बरें आसा आनी उपरांत कितें जाता दारा लागीं वेता आसतना थंय एक बोर्ड आसता कितें म्हणून सोल्ड आउट न्ही कितें जालां तें घर ताका जाय जाल्लें तें घर इकोन गेलां आतां तें काणगोंक जाता गी ना आतां ती कोण्या काण गेला तें दुसऱ्यानी काण गेला ती ताची आस्त मोगाचें देखूनच मोगाचें आज आमकांय म्हाका आनी तुका कोणें उरतें मोल दिवन विकतें घेतलां जेजू क्रिस्तान मोगाचें आज आमी कोणाची आस्त जावन आसा ताची जेजूची आस्त आमी जावन आसा देवान आमकां उरतें मोल दिवन आमकां विकतें घेतलां आमकां मोल बांदूंक जायना मोगाचें देखून पळय आमकां कोणें उरतें मोल दिवन विकतें घेतलां पळय आमी वाचया कुरिंथांक बरयलें पयलें पत्र अध्याय 6 ओल्ड 19-20 आमी काडया 1 Corinthians chapter 6 verse 19 to 20 तुमच्या कुडी पवित्र आत्म्याची मंदिरा म्हूण तुमी नेनात गी पळया कोणाचें मंदिर काय आमच्या कुडी पवित्र आत्म्याचें मंदिर म्हणून तुमी नेणात गी तुमकां कळीत ना गी तो स आत्मो तुमचे थंय वस्ती करता न्हय तो स आत्मो तुमचे थंय वस्ती करता न्हय देवानच ताका एक देणे कसो तुमकां दिला देवानच ताका एक देणे कसो आमकां दिला काय म्हणटा तर आमची कूड कोणाचें मंदिर जावन आसा मोगाचें पवित्र आत्म्याचें मंदिर जावन आसा पाद्रबाच्या कांतार आसा न्ही कूड मोजी वाचे मंदिर मन मोजे शांतीचें भंडार काळजांत मोजा करता बिडार आत्म्याचो दिला आदार देखून मोगाचें ही कूड जावन आसा पवित्र आत्म्याचें मंदिर जावन आसा तिस्सो पवित्र आत्मो तस्सो देवाचो पवित्र आत्मो आज म्हजे थंय तुजे थंय ह्या आमच्या कुडींत कितें करता तो वस्ती करता आमच्या काळजांनी धराळ मापांनी तो वतला मोगाचें उदंड मापांनी तो वतला देवान देखून आज देवाचें उतार आमकां सांगता मोगाचें त्या पवित्र आत्म्याक तुमी दुखय नाकात म्हणटा देवाचें उतार त्या पवित्र आत्म्याक आमी कितें करूं नजो खंय आमी दुखय नजो खंय म्हणटा आमी वाचया एफेस घरांक बरोवन पावलो सांगता एफेस घरांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 4 ओळ 30 आमी काडया एफेशियन चॅप्टर 4 वर्स 30 देवाच्या पवित्र आत्म्याचें मन तुमी दुखय नाकात देवाच्या पवित्र आत्म्याचें मन हांगा पळया देवाच्या पवित्र आत्म्याचें मन तुमी दुखय नाकात कित्याक आमकां सुडका दिवंक आसा त्या दिसा तुमी आपणाची मन कळीत जावचे खातीर त्या स आत्म्या वरवीं देवान तुमचे वयर मोर मारल्या कितें मारल्या काय त्या स आत्म्या वरवीं देवान आमचे वयर कितें मारल्या मोर मारल्या सील मारल्या मोगाचें देखून देवाचें उतार सांगता देवाच्या पवित्र आत्म्याचें मन म्हळ्यार देवाच्या पवित्र आत्म्याक आमी दुखोव नसो म्हणटा मोगाचें देवाचें उतार केदाळ आमी देवाच्या पवित्र आत्म्याक आमी दुखयता देवा विरोध आमी गेल्ल्या वेळार देवाच्या उतरा विरोध आमी गेल्ल्या वेळार मोगाचें आमी कितें करता देवाचें मन आमी दुखयता तितलेंच न्ही पवित्र आत्म्यान भरलेले या जाक आसात जावंक पुरो या पास्टर आसात जावंक पुरो या प्रिचर आसात जावंक पुरो या ब्रदर आसात जावंक पुरो मोगाचें जर तर मोगाचें आमी तांचे विरोध जर तर आमी उलयता तर मोगाचें आमी कोणाचें मन आमी दुखयता पवित्र आत्म्याचें मन आमी दुखयता कित्याक आमी पवित्र आत्म्यान भरलेले या जाका विशयी सांगचें मोगाचें कित्याक पवित्र आत्म्यान भरलेले या जाक कोणाक महिमा दितात कोणाक साक्ष दितात कोण तांचे तें आसा पवित्र आत्मो मोगाचें देखूनच तांचे आमी जेन्ना तांचे तें विरोध तो तसो वसो तो तासो सारको आसो सारको तो करता म्हणून जर तर आमी उलयता तर मोगाचें आमी कोणा विरोध उलयता पवित्र आत्म्याच्या विरोध आमी उलयता मोगाचें कित्याक हांगाच आमी पळया सगळें कोण करता तें सगळें पवित्र आत्म्यान भरलेले कोणाक महिमा दितात देवाक तांणी महिमा दिवचें मोगाचें कित्याक देवाचें उतर सांगता न्ही कोरिंथ घरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत अध्याय 12 ओळ 3 आमी वाचया तें उतार सांगता पळया तो शिराप पडलेलो म्हणून म्हणटा
त्या पासत हे हांव तुमकां सांगूंक सोदतां देवाच्या आत्म्याच्या प्रेरणा वरवीं उलयतलो कोणीय मनीस जेजो शिराप पडलेलो म्हणना. जेजू शिराप पडलेलो म्हणना म्हणटा मोगाचें देखून पवित्रात्म्यान भरलेले हर एक याजक जावं दी, पास्टर जावं दी, प्रिचर जावं दी, कितें कोणाक उलयतात ते देवाक महिमा दितात मोगाचें देखून तांच्या विशयांत आमी कोणी कितेंय वायट आमी आनी तुवें उलोवचें नाही मोगाचें. हांगाय पळया आज सगळें आमी पळयता आमी हांगाच दर्या दाखल्याक हांगाचेच रितीर मंदीर इतलें बरें करून चलून व्हरता. हांगा कोण चलून व्हरता? पाद्र्याबगी. पाद्र्याबतें वस्ती करता कोण? सगळ्यो पवित्र आत्म्याचें काम जावन आसा मोगाचें. आळे स्वता उसारचीं गितां ह्या पाद्र्याबान बरयल्यांत कोणाच्या बळा वरवीं? पाद्र्याबाच्या बळा वरवीं गी पवित्र आत्म्याच्या बळा वरवीं जावन दी. पाद्र्याबान सांगलें इतल्यो रितीर मंदिर भरला. हें सगळें कोणें प्रेरण दिल्लें पाद्र्याबाक? पवित्र आत्म्यान प्रेरण दिल्लें, मार्गदर्शन दिल्लें मोगाचें. एक याजक ह्या पवित्र आत्म्यान भरलेले याजक असल्या याजका विरोध जर तर हांव आनी तूं उलयता तर मोगाचें आमी खंडीत पवित्र आत्म्याक दुखयता. तो तसो, तो पिसो, ओ तसो, तो देंवसार लागला अशें जर आमी म्हणटा तर आमी पवित्र आत्म्याच्या विरोध आमी वेता, आमी दुखयता पवित्र आत्म्याक. कित्याक हांगा जेजून अशें म्हणूंक कारण कितें मोगाचें? हांगा ताका म्हणालें जेजू कित्याक अशें म्हळें पवित्र आत्म्याच्या आमी वाचया देखूनच न्ही हांगा कित्याक म्हळ्यार जेजू हांगा सांगता, पाऊल सांगता तसल्या विरोध हांवें आनी तुवें उलोवंक कसो नजो म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार हांगा पळया आतां इस्रायल प्रजेक आमी धरया. इस्रायल प्रजे विशयांत आमी सांगचें जाल्यार आतां इस्रायल प्रजा देवान विंचून काडलेली प्रजा वैगी न्ही. देवाची मोगाची ती प्रजा. देवान तांची जतन घेतली. देवान तांची इतली बरी जतन घेतली. देव तांचो कितलो मोग करतलो मोगाचें. 40 वर्सां ती पैणार वेता आसतना देवान पळय ताणें कितली तांकां बुकेल्ली ती तानिल्ली जाल्यार देवान तांकां उपाशी घालें गी. उपाशी तांकां घालूंक ना. ती तानिल्ल्या वेळार तांकां पिठलें झरीचें कितलें खडपाचें झरीचें उदक तांकां दिलें. तांची तान बागयल्ली. ती बुकेल्ल्या वेळार तांकां भूक लागल्या वेळार ताणें कितें केलें? देवान तांकां लवें दिलें, मन्ना दिलें आनी तांची भूक तांणी थांबयली. आनी त्या 40 वर्सां त्या पुरासणान वसाजेने तांकां वात पडूं नजो, तांकां पुरासण जावं नजो, तांकां ती तोकूंक नजो म्हणून कितें केलें? देवान कितें केलें? एक कोपासो कांबो जावन तांकां देव तांच्या आदाराक आयलो मोगाचें. आनी काळोखान तांणी दांटोन आदलोन पडों नजो म्हणल्या खातीर देवान तांकां कितें केलें? कितें म्हळें? उज्याचो कांबो जावन तांकां दिलो गी ना. देव तांच्या आदाराक आयलो ना. इतली सगळी तांणी इतली बरी करून देवान तांची जतन घेतली, इतलें पालन पोशण केलें, इतलें देवान तांकां मोगान चलयलें. देवाचे उतार तेंय सांगता तांचे वाणो सयत जोरोंक नात खंय, तांचे पांय सयत सुजोंक नात खंय, तांचे वस्तुरां सयत पिंजोंक नात खंय. तितलें बरें वस्तूर देवान तांकां दिलें. तितलो बरो वाणो तांकां देवान दिलो 40 वर्सांनी. पळय मोगाचें. जाल्यार ती कितें करूंक लागली? विरोध उलोवंक लागली. कोणाक तांणी दुखयलें? पळया कोणाक दुखयलें पळया. इसाया chapter 63 verse 10. Isaiah chapter 63 verse 10 आमी काडया. इसाया अध्याय 40 आनी 3 ओळ 10. पूण ती उपराटली पवित्र आत्म्याक तांणी दुखयलो. कोणाक दुखयलो? तूं पवित्र आत्म्याक तांणी दुखयलो म्हणटा मोगाचें. देखून आमी मोगाचें देव आमकां सगळें बरें करता मोगाचें. देव आमकां सगळें बरें करता. पूण खंयच्याय परिस्थितीन इल्ली पिडा आयली, इल्ली कश्ट आयली, इल्ली आमकां कितेंय सलवणी आयली, कित्याक अशें जालें तर आमी देवाक दुर्साता मोगाचें. जर तर आमी देवाक पुरपुरता, देवाक दुर्साता तर आमी कोणा विरोध उलयता? पवित्र आत्म्याच्या विरोध. पवित्र आत्म्याक आमी दुखयता मोगाचें. देखूनच हांगा जेजूय सांगता मोगाचें. पळया पवित्र आत्म्याक हांवें तुवें दुखोवं नजो खंय. जेजू सांगता पळया आमी वाचया. मार्काचो शुभ वर्तमान अध्याय 3 ओळ 20 आनी 8 ओळ 20 आनी 9 आमी काडया. मार्क chapter 3 verse 28-29. सतत हांव तुमकां सांगता मनशांनी आदरलेल्या सर पथकांक आनी उसारलेल्या सर निंदांक बोगसाणें मेळटले. पूण जो कोण पवित्र आत्म्याचे विरोध निंदा उसारता ताका केदींच बोगसाणें मेळचें ना. पवित्र आत्म्याच्या विरोध निंदा उलयता ताका केदींच बोगसाणें मेळचें ना म्हणटा. पळया तेंच ओडलो हांवें सांगलें. आमी कोणाय विरोध उलयता तर आमकां खंडीत बोगसाणें आमकां आसचें ना, आमकां खंडीत मेळचें ना मोगाचें. देखूनच आमी आनी एक ओळ वाचया. कित्याक जेजून अशें म्हणलें पळया. आमी हांगा वाचया. कारण कित्याक आमी ओडली सांगलें तो तसो वो तसो ताका देंवसार लागला म्हणून. हांगाय जेजूक म्हणून कारण कितें एकच कारण. तांतूच 30वी ओळ वाच.
ताका देंवसार लागला म्हणून तांणी म्हणलें देखून जेजू अशें उलयलो. ताका देंवसार लागला म्हणून जेजूक तांणी सांगिल्लें. देखून समोगाचो जेजू तशें उलयलो. देखून आमी कोणाय की आमी तशें उलोवंक आमी नजो मोगाचो न्हू. देखून हांगाय जेजू सांगता पळया मातेवाच्या शुभ वर्तमानाक आमी या. मातेवाच्या शुभ वर्तमानाक आमी या तें आमी वाचया. मातेवाचो शुभ वर्तमान अध्याय 12 ओळो 30:1 आनी 30:2 आमी काडया. मॅथ्यू चॅप्टर 12 वर्स 31-32 तें कितें सांगता पळया. देखून हांव तुमकां सांगता मनशान आदरलेल्या हर एक पथकाक आनी उसारलेल्या हर एक निंदेक बोगसाणे मेळत. पळया मनशांनी आदारलेल्या हर एक पथकाक आनी उसारलेल्या हर एक निंदक ताका बोगसाणे मेळात. पूण पवित्र आत्म्याच्या विरोध उसारलेले निंदेक बोगसाणेंच ना. पळया पवित्र आत्म्याच्या विरोध निंदे कितें ना काय बोगसाणेंच ना म्हणटा ते. आनी मुखार मनशा पुताचेर विरोध कोणी उलयत जाल्यार ताका बोगसाणे मेळत. पूण पवित्र आत्म्या विरोध उलयतल्याक जावं ह्या संवसारांत जावं फुडल्या संवसारांत बोगसाणेंच मेळचे ना. पळया मगो हांगा जेजू एक उतार सांगता. पळया मनशा पुता विरोध वाच कोणी उलयत जाल्यार ताका बोगसाणे मेळात. पळया पूण पवित्र आत्म्या विरोध उलयतल्यांक जावं ह्या संवसारांत मुखार वास जावं ह्या संवसारांत जावं ह्या संवसारांत जावं फुडल्या संवसारांत बोगसाणेंच मेळचे ना. पळय हांगा जेजू सांगता कित्याक म्हजे विशयांत उलयल्यार तुमकां कितेंय उलयल्यार बोगसाणे मेळात. म्हजे विशयांत तुमी कालेंय उलयल्यार तुमकां बोगसाणे मेळात. कित्याक जेजू अशें सांगता. कित्याक म्हळ्यार जेजू विशयांत तांकां कळीत नातलें. तुमी कळीत नात. तुमकां कळीत ना देखून तुमी अशें उलयतात. हांव कोण हांव मेसिया म्हूण तुमकां कळीत ना. हांव क्रिस्त म्हूण तुमकां कळीत ना देखून तुमी म्हाका अशें उलयतात. देखून कांय परवा ना. म्हजे विशयांत तुमी कालेंय उलयल्यार परवा ना. कित्याक म्हळ्यार आमी पळया आतां दाखल्याक सांगचें जाल्यार सामारियाच्या स्त्रिये विशयांत आमी उलया. सामारियाच्या स्त्रिये विशयांत आमी आयकलां गी ना. आयकलां जेजू थंय येता. जेजू थंय येता आसतना बांयच्या कडेन येता. बांयच्या कांठार येता ताका पुरो आसण जाता आनी जेजू थंय बसता. आनी जेजू थंय बसयल्ल्या वेळार सामारियाची स्त्री थंय उदक ओडूंक येता. त्या वेळार जेजू तिच्या लागीं कितें विचारता. म्हाका इल्लें पिवंक कितें दी उदक दी म्हणटा. त्या वेळार ती सामारियाची स्त्री कितें जाप दिता. तूं एक जुदेव आनी हांव एक सामारियागन जावन आसा. तुवें म्हज्या लागीं उदक विचारचें जाल्यार कशें. ती पळया जेजू कितें म्हणटा थंय. तूं एक जुदेव म्हणटा. क्रिस्त म्हळें गी तिणें. मागलो म्हणलें गी. मेस्सिया म्हळें गी. कित्याक ती तशें उलयली. तिका कळीत नातलें. तिका कळीत आहलें गी. तिका कळीत नातलें. देखून जेजू जाणा आसलो तिका कळीत ना हांव कोण म्हणून. देखून ती सांगता. देखून ते मुखार वाचता आसतना आमकां तें कळटा. जेजू विशयान सगळें जेजू तिच्या विशयान सगळें बायोडाटा सांगता. म्हाका जेजूचे एक विशेश गूण म्हळ्यार पळया मगेर कसली सकत ती आसली जेजूक. तुवें काले मुखार वचून उबे रावल्यार पुरो सगळें ए टू झेड जेजूक कळटालें मोगाचें. तितली सकत. कित्याक दैवीक सकत कोणा थंय वळटली. जेजू थंय वळटली मोगाचें. खंयच्याय मनशाची जेजू म्हणटाने म्हाका गरज साक्षस नाका आसली. कित्याक पळयल्यार कुडलें कळटलें. जेजूक तक्षणा नातानायलाक पळोवन जेजू कितें म्हणटा. तूं खंय आसलोय. खंय आसलो नातान. खंयच्या रुखा म्हळ्यार अंजुराच्या रुखा. तें कशें कळ्ळें तुका. देखून ताका सांगता हो एक खरो इस्रायलगार. हाचे थंय कसलेंच कापाटपण ना म्हणटा मोगाचें. जेजूक थंय कळटा कोणाच्या मनान कापाटपण आसा. ते एक जेजूची सकत पळया मोगाचें. तक्षणा कळटलें. जेजू स्कॅन करतलो कसो आसा म्हूण तूं. देखून खंयच्याय मनशाची गरज जेजूक नातल्ली. देखून हांगाय पळया मोगाचें. त्या स्त्रियेक सांगता तूं एक जुदेव ती म्हणटा जेजूक. तुदेव म्हज्या लागीं उदक विचारचें जाल्यार कशें. कित्याक म्हळ्यार जुदेवाक आनी सामारियाक एकामेकाक ताळ पडना नातलें मोगाचें. तांकां पळयल्यार तांकां जायनातलें. एक तरेचें दुस्मान काय तांकां आसलें. तांची आयदनां जावं दी कसले संगती तांचें तें वापारी नातलें. देखून ती सामारियाची स्त्री आमकां मुखार वाचता आसतना ती आमकां कळटा. सगळें बायोडाटा थंय सांगता मोगाचें. आनी तेंय सांगता आळे भाये जेजू देखून सांगता आळे हांव कोण म्हूण तुका कळीत आसलें जाल्यार तूं समजल्ली जाल्यार तुमच म्हजे लागीं उदक विचारती मागती आसली आनी हांव तुका झरीचें उदक दितो आसलो. देखून तिका कळीत नातलें. देखून ते म्हणटा आसतना आनी उपरांत जेजू सांगता आळे तुवें दोंगराक विची गरज ना. जेरुसलेमाक विची तुवें गरज ना. देखून तूं आराधन करताय जाल्यार सतान आनी आत्म्यान
आराधन करूंक जाय म्हणून जेजू तेच्या लागीं उलोवनूच आसता संभाशण करूनच आसता मोगाच्यानो आनी त्या दाळा ते एक उतार सांगता कितें सांगता म्हळ्यार वय त्या सगळ्यांक तुवें सांगचें सामा एकलो क्रिस्त म्हणलो एकलो येवचो आसा तो आमकां आयला उपरांत तो सगळें आमकां कळीत करतलो पळया कोण ताच्या मुखारच आसा क्रिस्त पूण तिका कळीत ना पळया ते आमी वाचया जाय जाल्यार जॉन चॅप्टर 4 वर्स 25 आमी वाचया जो हांवचो शुभ वर्तमान आदे 4 ओळ 25 आमी वाचया स्त्रियेन ताका म्हणलें इल्ले वयर तांचो वास 24 आराधन सतान देव आत्मो देव आत्मो देखून ताका आराधन करतल्यांनी आत्म्यान आनी सतान ताका आराधन करी जाय जेजू स्त्रिये लागीं उलोवनूच आसा आतां पळया ती सांगता मुखार स्त्रियेन ताका म्हणलें आतां स्त्री तिका सांगता क्रिस्त म्हणटात तो मकललो येता म्हूण हांव जाणा आळे क्रिस्त म्हणटात तो मकललो म्हणलो येवचो आसा तो येता म्हूण हांव जाणा म्हाका तें कळीत आसा तो येतच सकळ संगती आमकां सांगतलो तो येतच सकळ संगती आमकां सांगतलो कोण रावला तेच्या मुखार क्रिस्तस मुखार रावला तिका कळीत ना ती नेणा देखून आतां जेजू मुखार कितें सांगता पळया मुखार जेजून म्हणलें हांवच तो तुजे लागीं उलयता तो पळया हांवच तो तुजे लागीं उलयता तो पळया उपरांत तिका कळ्ळें मोगाच्यानो उपरांत तिका इल्लोसो दुबाव आसता वच जाय पुरोगी क्रिस्त म्हणटा तसो 29 वास 29 हांवें केला ते सगळें म्हाका सांगलेल्या एका मनशाक पळया होच क्रिस्त जायत गाय थंय कितें सांगता वच क्रिस्त जायत गाय कळीत ना मोगाच्यानो उपरांत आमकां मुखार तें वाचता आसतना आमकां कळटा मोगाच्यानो उपरांत तांकां कळटा वो कोण निजायकी वो एक सडवंदार तातूंत 44 वास 44 सडवंद म्हणून आमकां स्पश्ट जालें म्हूण 42 वास तवळ ते स्त्रियेक ते म्हणाले तूं सांगताय देखून आमी आतां सत म्हणटाव न्हय ताणें उलयलेले आमीच आमच्या कानांनी आयकले देखून संवसाराचो सोडवंदार तोच म्हूण आतां आमकां स्पश्ट जालें स्पश्ट संवसाराचो सोडवंदार म्हणून स्पश्ट जालें आनी ताका आतां उलयतात कितें संवसाराचो स्पश्ट सोडवंदार म्हणून स्पश्ट जालें देखूनच न्ही जेजू म्हणटा न्ही मोगाच्यानो शिसांक तो सांगता आळे लोक म्हाका कोण म्हणटा कित्याक जेजू बरो जाणा आतां लोकांक कळीत ना लोक म्हाका कितें म्हणून आपयता देखून जेजू सांगता लोक म्हाका कोण म्हूण आपयता कितें म्हूण आपयता थोडे तुका स्नान दातार जुवां म्हूण आपयतात थोडे तुका एलिया म्हूण आपयतात थोडे तुका प्रवाद्या मदलो एकलो म्हूण आपयतात थोडे तुका येरेमिया म्हूण आपयतात पळया कोणी क्रिस्त म्हूण कोणी आपयना तांकां कळीत ना त्या दाळा जेजू आपल्या शिसांक विचारता तर तुमी म्हाका कोण म्हूण आपयतात त्या दाळा पेद्रू कितें जाप दिता तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत देखून देव ताका सांगता आळे पेद्रू हें तुका कोणेय उगडापे करूंक ना हें तुका कोणें उगडापे केल्लें बापानच उगडापें केल्लें मोगाच्यानो देखून जायत्यांक क्रिस्त म्हण कळीत नातले मोगाच्यानो देखून हांगा जेजू सांगता म्हजे विशयान ते कांय उलोवन दी कांय परवा ना तांकां कळीत ना ते नेणांत देखून तशें उलयतात पूण पवित्र आत्म्या विरोध उलोवंक नजो म्हणटा पळया तांकां कळीत नातलें म्हणटा वय कळीत आसलें गे पळया फुडाऱ्यांक आमी वाचया धर्मतांची कृत्यां अध्याय 3 ओळ 17 Acts chapter 3 verse 17 तरी भावानो जे तुमी केला ते तुमी आनी तुमच्या फुडाऱ्यांनी नेणारपणान केला म्हूण हांव जाणा कशें केलां की जें कितें तांणी केलां फुडाऱ्यांनी नेणारपणांनी केलां म्हणटा तांतूच तूं पावले सांगता कोरिंतकारांक बरोवन कोरिंतकारांक बरयलें पयलें पत्र अध्याय 2 ओळ 8 संवसाराच्या अधिकाऱ्यां मदल्या कोणाकच तो कळीत नासलेलो तांकां तो कळीत आसलेलो जाल्यार महिमेच्या देवाक ते केदींच कुर्सार मारते नात तर महिमेच्या देवाक कळीत आसलें जाल्यार केदींच ते कुर्सार मारते नात कित्याक हें देवाचें येवचें जावन नासलें मोगाच्यानो देखूनच हांगा जेजू स्पश्ट
स्पश्ट सांगता म्हजे विशयन ते उलोवन दी पुता पुता मनशा पुता विरोध उलयत जाल्यार बोगसाणे मेळात पूण पवित्र आत्म्या विरोध उलयतल्यांक बोगसाणेंच ना म्हणटा कित्याक त्या परजेक सांगता तुमी पळोवंक नागी देवाची सकत कितें म्हण पळोवंक नागी त्या इस्रायल परजेक देवान कशें सकत हाडलें त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन देवाच्या ती सकत ताणें वापरली तें सयत पळयतना तुमकां कळनागी इतले त्या फाटी येया आनी थंय पळया ते इस्रायलाका कशें देवान वापरलें ती कर्गां धाडली अशें धाडले प्रवाद्या मुखान कशें सकड काम केलें देवान कशें काम केलें तें सगळें देवाच्या सक्तेन देखून त्या सक्ते विशयन तुमी उलयनाकात ताचे विरोध तुमी उलयनाकात देखूनच हांगा पळया मुगोचे न्हू हांगा आमकां कितें दिसून येता आतां हो क्रिस्त जेजू क्रिस्त पवित्र आत्म्याच्या की न्ही पवित्र आत्मो जेजूच्या की श्रेश्ठ गी एक सवाल आमकां उद्देशे आमकां येता मुगोचे न्हू ओ पवित्र आत्मो जेजूच्या की श्रेश्ठ गी या जेजूच्या की बळादीक गी जेजूच्या की बळवंत गी म्हूण आमकां हांगा कितें आमकां दिसून येता हो पवित्र आत्मो कितें जावन आसा तर पवित्र आत्मो कितें जावन आसा पवित्र आत्मो कितें जावन आसा पवित्र आत्मो करेक्ट पवित्र आत्मो जावन आसा एक देवाची सकत मोगाच्या न्हू देवाची सकत देखून जावन आसा पवित्र आत्मो देवाची सकत मोगाच्या न्हू देखूनच आमकां स्पश्ट कळी जाता पळया जेजू जिवन जाल्या उपरांत 11 जाणां शिसांक दिश्टीक पडलो ते आमकां स्पश्ट कळीत जाता पवित्र आत्मो कोण जावन आसा म्हणून आमी वाचया लुकाचो शुभ वर्तमान अध्याय 20 आनी 4 ओळ 49 आमी काडया लूक चॅप्टर 24 वर्स 49 म्हज्या बापान बसयलेले ते देणे हांव तुमचेर पाठयतलो पूण सर्गीत हांव येवचे सक्तेन तुमी बळवंत जायसर तुमी शारांत रावत जाय पळया मुखाचे न्हू म्हज्या बापान बसयलेले ते देणे हांव तुमचेर पाठयतलो पळया म्हज्या बापान बसयलेले तें देणे हांव तुमचेर पाठयतलो पूण सर्गीत हांव येवचे सक्तेन पूण सर्गीत हांव येवच्या सक्तेन सकत सर्गीत हांव येवच्या सक्तेन तुमी बळवंत जायसर तुमी शारांत रावत जाय तुमी बळवंत जायसर ती सकत कितें करता आमकां बळादीक करता बळवंत करता मोगाचे न्हू देखून तुमी शहरांत खंय रावा जाय देखून जेजू कोणाच्या सक्तेन तो उलयतलो मोगाचे न्हू पळय आमी वाचया लूक चॅप्टर 4 वर्स 14 लुकाचो शुभ वर्तमान अध्याय 4 ओळ 14 आमी काडया लूक चॅप्टर 4 वर्स 14 उपरांत जेजू पवित्र आत्म्याचे सक्तेन बरोवन खंयच्या सक्तेन बरोवन जेजू पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन बरोवन गलिलेयाक पाटी आयलो गलिलेयाक पाटी आयलो पळय आतां धर्मदूताच्या कृत्यांक आमी या तें पळया धर्मदूतांची कृत्यां अध्याय 1 ओळ 8 एक्ट्स चॅप्टर 1 वर्स 8 पूण तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटले तर पवित्र आत्मो येतना आमकां कितें जातलें काय बळ मेळटलें पवित्र आत्मो आयल्या उपरांत आमकां बळ मेळटलें म्हणटा देखून मोगाचे न्हू ही पवित्र आत्मो जावन आसा आमकां कितें देवाची सकत आमकां जावन आसा मोगाचे न्हू देखून देवाच्या सक्तेचो संकेत आमकां ह्या पवित्र पुस्तकांत मोगाचे न्हू पवित्र आत्म्याचो गुर्त जायत्यो गुर्त आसात न्ही जायते ह्या पवित्र पुस्तकांत पवित्र आत्म्याक जायत्यो गुर्त आसात देवाच्या सक्तेचो संकेत एक वारें जावन आसा वारें कितें जावन आसा वारें आमी वाचता न्ही उत्पत्तीक आमी या उत्पत्तीक आमी वाचया उत्पत्ती अध्याय 1 ओळ 1 तावन 2 आमी वाचया उत्पत्ती अध्याय 1 ओळ 1 तावन 2 आरंभाक देवान आकाश आनी पृथ्वी रचली पृथ्वी निराकार आनी रिती आसली आदी सागराचेर अंधकार भरून आसलो आनी दैवीक वारे उदकाचेर मारतले दैवीक वारें खंय मारतले खंय उदकाचेर मारतले खंय बलिश्ट वारें पळय देवाचो आत्मो मोगाचे न्हू देखूनच आमी सांगलें न्ही स्पिरीट आमी आतां आमकां पयलीं आमी कांतार म्हणटा आसतना स्पिरीट सांता ये देवून देखून स्पिरीट आत्मो देखूनच आतां आमी कितें म्हणटा देखूनच दैवीक सक्तेचे वारें पळय म्हळ्यार वाऱ्याक सकत आसा की ना आतां वाऱ्याक आमी धरया वारें आमी पळयलां न्ही जोर वारें पावस येता आसतना माडयो पळयल्या की कशें जाता बेंड जातात न्ही थोडे जायते माड पडले आसा मोगाचे व्हडल्यो व्हडल्यो रूख सयत पडलेले आसा मोगाचे व्हडले व्हडले मुळां तावन रूख
पडलेले आसा. कित्याक म्हळ्यार आमकां थंयच दिसून येता ते हालचें वाऱ्याक कितलें बळ आसा, कितली सकत त्या वाऱ्याक आसा म्हूण आमकां थंय दिसून येता. जायते फावटी आमी पळयलां हें कालें माड उबोवनेचें तगडां न्ही काळे नळे पुरा उबोवनेचें तगडां उबोवनेचें तें हें जावचें आमकां मुखार मुखार आमी पळयलां गे वारें वारें पळयलां गे वारें पळोवंक जायना आपडूंक जाता गे वारें पूण तें आमकां कळटा गे ना वारें येताना. आतां आमच्या तोंडांतल्यान वारें घालता आमी घालतना दिसता गे वारें पूण आमकां तें फील जाता म्हळ्यार आमकां तो अनुभव जाता गे ना. पळया त्या वाऱ्याचो आमकां वारें पळोवंक आमकां दिसना पूण ताका सकत कितली आसा न्ही सकत आसा गे ना. आतां आमच्या घरांत पळया वॅक्यूम क्लिनर जावन दी केल्या थोड्यो आमी वापरच्यो वस्तू आसा त्या वॅक्यूम क्लिनर पळयलां वॅक्यूम क्लिनर आमी कितें करता ते वॅक्यूम क्लिनर वापरतना कितले ते वाऱ्याक कितले पावर आसा न्ही तें कितें ओडटा ओणकण घेता पळया मगोचे न्हू तितलेंच तें न्ही त्या वाऱ्यांत इलेक्ट्रिसिटी सयत कितें करतात उत्पन्न करतात. विंडवील आयकलां गे विंडवील ओडलीं फॅनां घालून तातूंत हांव त्या वाऱ्यांत हांव त्या फॅनां घुंवता कितें उत्पन्न जाता इलेक्ट्रिसिटी उत्पन्न जाता की ना. जाता मगोचे न्हू वाऱ्याक तितली सकत आसा मगोचे न्हू. देखूनच ह्या पवित्र पुस्तकांत वारें एक गुर्तू जावन आसा. पवित्र पुस्तकां पवित्र आत्म्याचो मगो सक्तेचो गुर्तू जावंक स्वास आमी म्हणटा न्ही. देखूनच ही एक देवाची सकत जावन आसा. आनी कसलो गुर्तू जावन आसा पवित्र आत्म्याक कसलो गुर्तू पारवो आयकलां पारवो न्ही पारवो पळया जेजू उदकांतल्यान स्थान घेवन वयर आयिल्ल्या उपरांत कितें जालें पळया आमी मातेवाचो शुभ वर्तमान आदे 3:16 मॅथ्यू चॅप्टर 3:16 आमी काडया. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो वयर येताच आकाश उक्तो जालो आनी देवाचो पवित्र आत्मो एका पारव्या बरी येवन आपणाचेर रावलेलो ताणें देखलो. एका पारव्या बरी येवन रावलेलो देखलो म्हणटा. तर आनी गुर्त कितें जावन आसा पारवो मगोचे पारवो पवित्र आत्मो न्ही गुर्त कितें जावन आसा एक गुर्त जावन आसा. कित्याक मगोचे न्हू हांगा देवान पारव्याक विंचला. जायतीं सुकणीं आसात आकाशार ओपचीं जायतीं सुकणीं आसात न्ही देवान रचलेलीं जायतीं सुकणीं आसता. कित्याक पारव्याक देवान रचलां पारव्याचे गूण पारव्याचो स्वभाव कितें जावन आसा. जेजूच सांगता पळया आमी वाचया कित्याक पारवो कसो आमी खंयच्याक सरी केला. मातेवाचो शुभ वर्तमान आदे 10:16 मॅथ्यू चॅप्टर 10:16 पळया हांव तुमकां वागटा मदें बोकरे कशे धाडटा. देखून सर्पा बरी चतुर आनी पारव्या बरी सादे बळे जाया. सर्पा बरी कितें जायचें की चतूर जायचें की आनी पारव्या बरी सादे बळे जायचे खंय पारवे सादे खंय मोगाचे न्हू पोरवे कितें जावन आसात सादे जावन आसात. देखूनच आनी पळया आमकां थंय 2 गुर्त पळोवंक मेळटा एक पारवो आनी एक सोरोप. आमकां कसलो संकेत थंय दिसून येता कसली निशाणी ते आमकां दिसून येता. सोरोप आमकां पाताळाक दाखयता पारवो आमकां सर्गींचें राज जिवीत आमकां दाखयता की ना. सोरोप म्हळ्यार कसलें आमकां एक नास न्ही नासाक आमकां आपयता पूण पारवो आमकां जिविताच्या वाटेक एक एक निशाणी आमकां दाखयता मोगाचे न्हू. आनी पळया आनी पारव्याक आनी कितें दिसून येता आमच्या पारव्याक आनी कितें दिसून येता पारव्याक पारव्याचो रंग कितें गोत्ता पारव्याचो रंग ते ग्रे कलर ताका कवडे म्हणटात आमी न्ही ताका कवडे. पारवो कसो जावन आसा धवो न्ही पारवो म्हळ्यार पळय धवो म्हणटा आसतना ताचो रंग पवित्र पुस्तकांत धवो रंग कसलो गुर्त जावन आसा कसली निशाणी जावन आसा शांती जावन आसा. आनी नितळायेचो संकेत कितें जावन आसा नितळायेचो संकेत जावन आसा मोगाचे न्हू. देखूनच पळया आदल्या काळार आमच्या पोरण्या सोल्ल्यांत आमी वाचता आसतना कोणी मनशांनी एक पाताक आदारलेल्या वेळार जावं दी कळीत आसून गी या कळीत नासतना गी नेणां आसून गी या जाणां आसून गी मोगाचे न्हू खंयचे एक पाताक आदारलेल्या वेळार सर्वेस्परान ताणी केल्ल्या पातका खातीर प्राच्यतेची रीत जावन सर्वेस्पराक बली भेटे जाय आसली त्या दाळा त्या पोरण्या सोल्ल्यांत. आनी ती कसली बली म्हळ्यार एक बोकडी वा एक कितें एक शेळी तांणी भेटे जाय आसली पूण ती बोकडी जावं दी या शेळी जावं दी ती भेटूंक तांकां तांक नासली थोड्यांक तांक नासली. देखून तांक नासले वरवीं तांणी सर्वेस्पराक एक बली दुसरी बली भेटे येत आसली. कसली बली भेटयतली पळया आमी वाचया लेवी शास्त्र अध्याय 5:7 आमी काडया. लेविटिकस चॅप्टर 5:7
Leviticus chapter 5 verse 7. हिंडांतली मनजां दिवंक ताका तांग नातल्यार आपणे केल्ल्या पदका खातीर सर्वेस्पराक पदका बळी भेटोवच्याक ताणें 2 कवडे वा 2 तरणे पारवे हाडचे. कितें जाता परतून वाच. हिंडांतली मनजात दिवंक ताका तांग नातल्यार हिंडांतली मनजात दिवंक ताका तांड शेळी या बोकडी जावन दी ताका दिवंक तांक ना जाल्यार ताणें कितें करचें. आपणे केल्ल्या पदका खातीर सर्वेस्पराक पदका बळी भेटोवच्याक ताणें 2 कवडे वा 2 तरणे पारवे हाडचे. 2 कवडे आनी तरणे पारवे हाडचे मोगचनो. अशें मोगचनो तांच्या पदकांचे बोगसणे तांकां मेळटले मोगचनो. तेस बरी मोगचनो त्या तेस बरी सर्वेस्परा देवान आमी मोगचनो एका काळार आमी कितें पाता आदार नासल्या पदकांत आमी आसल्या खोटेपणांत आमी जियो नासल्या मोगचनो देखून तेस सर्वेस्परा देवान आज आमकांय मोगचनो तेस जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तेस पवित्र आत्म्यातय आमकांय ताणें धुवन नितळ केल्यात की ना. आमकांय ताणें धुवन नितळ केल्यात मोगचनो. पळया देवाचे उतार कितें सांगता आमी वाचया. कोरिंथीयांक बरयलें पयलें पत्र अध्याय 6 वळू 11 आमी काडया. 1 कोरिंथियन चॅप्टर 6 वर्स 11. तुमचे मदें थोडे एका काळार तसले जावन आसले. तुमचे मदें थोडे एका काळार तसले जावन आसले. तसले म्हळ्यार मुखली वळ वास 9 to 10 वास. कसले पळय आतां तुस वयली वळ वास. अन्याय करतले कोणी देवाचे राज जोडूंक पावचे ना. कोणी देवाचे राज जोडूंक पावचे ना म्हूण तुमी नेनात गी. फटवण पडनाकात. वैबिचारी बोंब्या पुजा करतले प्रद्वारी स्वालिंगमी सोर अपस्वार्थी अमालकोर खोटे जिबेचे वा लोभी हे कोणी देवाचे राज जोडूंक शकचे नात. आता परतून पाठी येतात. तुमचे मध्ये थोडे एका काळार तसले जावन आसले. पूण आता तुमकां जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्याचे आता तुमकां जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्याचे नवी आणि आमच्या देवाच्या आत्म्यातय दोन नितळ केल्यात. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्याचे नवी देवाच्या आत्म्यातय देवान आमकां कितें केलां आतां दोन नितळ केला. एका काळार आमी तशें जावन आसल्या मोगचनो देखून आज देवाच्या पवित्र आत्म्यातय आज आमकां देवान आमकां कितें केलां नितळ केलां. देखून हांवें आनी तुवें एक बरो रूख आमी जायचे. कितें जायचे बरो रूख कसली फळां दिता. बरो रूख बरीं फळां दिता की पाड फळां दिता. बरीं फळां दिता. तर कसलीं फळां हांवें आनी तुवें दिसय. आमी पळया गलातकारांक बरोवन पावलो सांगता अध्याय 5 वळू 22 वळू 22-23. गलिशियन चॅप्टर 5 वर्स 22-23. पण आत्म्याचे फळ हे मोग संतोष समाधान सोसणीकाय दयाळाय बरेपण विश्वासीपण बळेपण स्वादमन असल्या संगतींक नियमशास्त्र लागू जायना. पळया मोगचनो असलीं फळां दिवंक कसलीं फळ जावन आसा. हें पवित्र आत्म्याचें फळ जावन आसा मोगचनो. देखून जेन्ना पवित्र आत्मा मोगचनो आमचे थंय आसा असलीं फळां आमचे थंय दिसून येचें म्हणटा देवाचें उतार मोगचनो. कित्याक असलीं फळां जर आमचे थंय आसा जाल्यार आमी कितें आसता शांत. आमी पयलीं सांगलो कसलो स्पिरीट. पयले स्पिरीट 2 स्पिरीट आसात. खंयचो स्पिरीट आमी आतां वापरूंक होली स्पिरीट पवित्र आत्मा मोगचनो. असलीं फळां तर आसा तर आमचे तर सगळीं ही फळां असलो पवित्र आत्मा जर आमचे थंय आसा तर असलीं फळां आमचे थंय दिसून येतात मोगचनो. देखून आज आमी आनी तुवें कितें करूंक आसा. आमी देवा लागीं मागूंक आसा. कितें म्हण मागूंक आसा. आमी कितें म्हण मागूंक आसा. म्हाका बरें काम दी म्हाका बरी सैरीक दी म्हणगी ना. पळया आमी वाचया लूक चॅप्टर 11 वर्स 9 to 13. आमी कितें काडया लूक चॅप्टर 11 वर्स 9 to 13. देखून हांव तुमकां सांगता मागा आनी तुमी घेतल्यात. मागा तुमी घेतल्यात. आतां 12 वळ वास 12 कितें मागा जाय पळया. तुमच्या मदें कोण बापाय आपलो पूत मसली मागीत जाल्यार ताका मसले बदलाक जीवदाल दीत. पळया कोणी आमचो बापाय मसली मागीत जाल्यार मसली बदल्याक जीवदाल दिता गी ना. पळया तस बरी मुखार. वा तांती मागीत जाल्यार ताका विचू दीत. खोटे जावन आसुनी तुमी जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात तर सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतल्यांक कितल्या चड मापान पवित्र आत्मो दिना जायत. पळया मोगचनो आपणा लागीं मागतल्यांक ने कितले चड कितें दिना जायत पवित्र आत्मो
दिना जायत गी दिता मोगाचें खंडीत तो आमकां दिता देखून हो पवित्र आत्मो आमकां बसयता जेजू हो पवित्र आत्मो आमी हेजे आमचें तें येजे जाल्यार कितें करीत जेजू आमकां सांगता पळया आमी वाचया जॉन चॅप्टर 14 वर्स 15 16 आमी काडया सगळ्यांक हो पवित्र आत्मो मेळटा कोणाक मेळटा पळया जेजू सांगता जॉन चॅप्टर 14 वर्स 15 to 16 तुम्ही म्हजो मोग करता जाल्यार पयलें तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हजे उपादेश पाळतेल्यात मोग करतले जाल्यार तुमी म्हजे उपादेश पाळतेल्यात तवळ हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजतदार दितलो पळया तो हांव बापा लागीं मागतलो आनी तो तुमकां एक मजतदार दितलो देखून आमी पयलें आमी जेजूचो कितें करूंक आसा आमी मोग करूंक आसा मोगाचें मोग केल्यार हें सगळें आमकां धर्मार्थ जेजून आमकां दिलां देखून खाली मोग करचो मात न्ही मोग केल्या उपरांत आमी कितें करूंक आसा काय ताचें उपादेशी आमी पाळ्ळोवंक आसा मोगाचें कित्याक तो पवित्र आत्मो देवाचो आत्मो आमचें तें बिडार करता ह्या संवसारांत आज आमी जियेचे जाल्यार तितलें सुलभ ना मोगाचें देखून जेजून सांगलेलें तुमच्या समें आसा तो आत्मो संवसारा समें आसलेल्या आत्म्या प्रास सोड बोळा देखून हो पवित्र आत्मोच आमकां ह्या संवसारांत जियोंक मजत दिता मार्गदर्शन दिता गायड करता शिकयता कितें सगळें करी जाय म्हण सगळें पवित्र आत्म्याचें काम जावन आसा मोगाचें देखून आमी मागता आसतना त्या पवित्र आत्म्याची मजत आमी मागया देवाचे उतारी सांगता सोर संदर्भांनी तुमी पवित्र आत्म्याचें प्रेरण मागूंक तुमी सादान चलयचे म्हणटा प्रयत्न आमचे करीचे म्हणटा देखून तेच पवित्र आत्म्याक आमी हर एक दिसा आमी उलो मारया आनी तेच पवित्र आत्म्याच्या फळांनी जियोंक आमी खुशी व्हरया आनी तस पवित्र आत्मो हर एक दीस आमकां बळवंत करता गटाय करता आनी आमकां मार्गदर्शन तो आमकां दिता देखून तेच पवित्र आत्म्यो हर एक दीस आमी बापा लागीं मागया आनी तेच पवित्र आत्म्यान देव आमकां बरोवन दी म्हणून मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.